आमी जी येता सद्या हें सोम्या खातीर, आमी मोडटा सद्या हें सोम्या खातीर. तशें आसता जी येयल्यारी आमी सोम्याची आसा. मोगाचें आमच्या दिल्ली मायच्या मरणाच्या संदर्भी आनी आज तिच्या म्हयन्याच्या विसावणी तिच्या आत्म्या पासून मागयल्या आनी आमकां खूब मादरां बुजावण दिवन आदार दिल्या तुमकां सुमेस्ताक देव बरें करूं म्हणटा. हांव अविना लिल्ली मायची नात. लिल्ली माय संवसाराच्या संतींनी नांव करून गेल्ली व्यक्ती न्ही, तरी आमच्या कुटुंबान आमच्या वाड्यांतल्या समाजांत एक परसडीत दिवटी जावन आसली. हें कित्याक आनी कशें म्हणून थोडी म्हणटा तुमचे लागीं हांव उलयतां. लिल्ली माय 1993 इसवेंत डिसेंबराच्या 21 तारखेर मोडीगेरे तालुक्यांत गबगल म्हणल्या ल्हानशा एक हळ्ळेंत जल्माली. तिचो बाब मारियान पिंटो बेलतांगडेचो आनी तिची आवय मारिया सिक्वेरा ताकोडेची. ती मागणी म्हणल्या कडेन काप्याच्या तोटांनी काम करताली. तांकां 12 जाणां भुरगीं आनी लिल्ली माय तांचे पैकी दुसरी. उपरांत तिका 4 भाव आनी 2 भयणी. उरिल्लीं 5 जाणां ल्हानपणांत सिसरल्यान. कश्टी जिवीत तांचें. अशें आसता एक दीस देवाचें प्रत्येक बेसांव म्हणलें बरें. लिल्ली माय आनी तिचो ल्हान भाव सन्याच्या उसवाडान भायर खेळून आसतना 2 सिस्टरां तांच्या घरा आयले. सिस्टर जेनेविव आनी सिस्टर स्पेसिओसा. मायन ताचें नांव आमचे कडेन सांगलें आसा. ही सिस्टरां तांचें बस मोटें पाट जाल्लें देखून एक रात रावन तांगेर आयले. दुसरे दिसा पाटी वेतना आवय बापायक लिल्ली माय आनी तिच्या भावाक इस्कोलाक धाडिचें म्हणून तांणी सलाह दिली. गबगल ह्या शेजाऱ्या जाग्यांनी इस्कोलान येतली. लिल्ली मायच्या आवय बापाय थोडे पयशे जमो करून सिस्टरीच्या सलाहे प्रमाणे लिल्ली मायक बेलतांगडे कॉवेंतांत एलिमेंटरी इस्कोलाक दाखल केलें. उपरांत कोड्याळ तिची कॉन्वेंट इस्कोलाक दाखल केलें. अशें लिल्ली माय 8वें म्हयन्याचो शिताब केलो. तिका शिक्षणांत मस्त आसक्त आसली. तिका नर्सींग नंतर टिचर ट्रेनींग करची म्हणून मस्त आशा आसली. पूण ती मालकडे सद्यान तिच्या आवय बापायक कुमोक करून घरा रावचें पडलें. 1958 मडेंतरच्या देवाली मतियस मार्टा कडेन तिचें लग्न जालें. मडेंतर पेंटेंत ल्हानशी अंगड दिसत सांगतास गोरवां बसून ताचें दूद विकून जिवान सरतली. आमटीच्या पाट्यान एका कुडाच्या बड्याच्या घरांत रावतली. उपरांत थोड्या वर्सांनी कश्ट काण मिनत घालून तांचें सिगट तांणी बांदलें. ह्या कासारी जोड्याक 6 जाणां भुरगीं. देवालीन रॉल्फी, लीना, फ्लॉसी, आयवन, मेबल आनी नावी. तिची सासू माय मोडलें माय तिचे सोम्या आसली. ती ल्हान भुरग्यांक पळोवन मायक आदार दिताली. अशें तांची स्थिती इतली उद्दार जावन येताना तिचो पती मतियस मार्टा पिडेन पडलो. तवळ ताका आस्पत्रेक दाखल करचें पडटलें. तिची सासू माय ह्या वेळार पिडेन पडली. लिल्ली माय तिची साखरी मोगान केली. ह्या वेळार फ्लॉसी आंटीन इस्कोल चडून घरा रावन मायक आदार दिलो. अशें मायक आबाची, मोट्यान मायची, भुरग्यांची, आंगडीची, गोरवांची, घराची जबाबदारी एकट्यानच सांबाळचें पडलें. ही सगळी जबाबदारी घेवची सुद्दां वेळचें न्ही आसलें. 1976 तिचो पती देवालीन जालो. तवळ तिका 41 वर्सां प्राय. सगळ्यो जबाबदाऱ्यो तिच्या खांदार आशिल्ल्यो. तिची सासू माय 1976 डिसेंबरांत अंतरली. अशें ह्या कश्टा मदें भुरग्याचो फुडार पंच वटो तिका दिसाना जालो. पूण तिणें देवाचें अखंड भरवूस
ह्या विशयांत तिका वस्तू सुरसुरे आशिल्ले, पूण दुसरी वाट तिका नासली. 19 वर्साच्या प्रायर म्हजे डॅडीन आंगड चलूंची जबाबदारी घेतली आनी मांयक आदार दिलो. अशें तिणें बगुल्ले मोतीचे आटाविले, कुडीची पुरासन, पयशांची अडचण, सामाजीक आनीची अडचण म्हाका विवरण दिवंक भोव कशी पडटात. पूण एक संगत हांव सांगूंक शकता की लिली माय एक धैर्यादी स्त्री, एका बापायच्या आनी आवयच्या स्थानाची जबाबदारी घेतली बळादी स्त्री. कसले कश्ट तरी आपल्या भुरग्यांक मोग दिली आवय, आपलो पुरीस बघून नासतना सेसांबाराक हात दिल्ली मायपासून मनीस. असल्या मायक देवान आमकां फोव केल्या देवाक सांबाळटा. लिमी मायक थोड्या वर्सां तिच्या भुरग्यां सांगता सुना आनी नातरां सांगता मातकड्या घरांत जियेली. तिच्या म्हातारेपणाचे देसी कश्टांचे सुमेर तिची भलायकी बिगडली तरी तिची कामां ती करताली. तिच्या वरवीं दुसऱ्यांक कश्ट जावंक नजो व्हडलो तिचो मनोभाव जावन नासलो. थोडीं वर्सां लिली नाटी आनी हेनरी आमकां संगे आशिल्ली. तांणी तिची मोवाळ्यान सेवा केल्या. उपरांत सुमार 10 वर्सां सावन माय पुत्तूर बेबलांटी आनी जॉना आमकां संगे आशिल्ली. तांणी आनी तांच्या कुटुंबाच्यांनी तिची मोवाळ्यान साखळी केल्या. प्रत्येक जावन केवी आंटीन तिच्या कुंकेचो हात केला. तुमकां आमी आभारी जावन आसा. तिच्या भाव भयणींनी, भुरग्यांनी, जावयांनी, सुनांनी आनी नातरांनी तिका मस्त मोग दिला. आमच्या मायक आमी 13 जाणां नातरां सांगतच तिका 4 अंतरां पडोवचे भाग्य मेळ्ळा. लिली मायनान तिका आयिल्ले सर कश्ट मोगान आनी सुस्मितायेन सोंसल्यात. देवाच्या निर्मण्याक खाती मानतान जानेवारीच्या 8 तारखेर सकाळीं 7:30 वरार आपल्या 89 वर्साच्या प्रायर तिणें सर्वांक आदेश मागलो आनी तिचे संवसारीकपण काबार केलें. आमच्या मायेची थोड्यो संगती सांगचें तर तिका हेरां विशीं हुस्को आनी बेमोत आसली. आमचें घर इगर्जेक लागीं आसलें. लोक पयस जावन येतालो, पुरो जावन आसतलो, तो व्हडलो हॉटेलां आसतालें. व्हडल्या वणटींत माय पेज उकडून दवरतली आनी बरण्यांनी लोणचें भरून दवरतलें. मस्त जाणां येवन पेज आनी लोणचें जेवण वेतली. अशें खुशयेन आनी तिच्या तांकी प्रमाणे हेरांक ती कुमोग करतली. आनी आमकां तेणें सांगलें आसा दुसऱ्यांक कुमोग करचो संदर्भ मेळ्ळ्यार खुशयेन आनी बऱ्या मनान करीचें म्हणून. आमची माय देवपिरांतेची व्यक्ती. आमकां नातरांक वागणें शिकयतली, सदां सकाळीं मिसा पसून उत्तेजन दितली. आमच्या परिक्षे वेळार सदांच आमचे खातीर मागतली. आमची माय मस्त शार्प. तिचे लागीं फोटे मारूंक मस्त कश्ट आशिल्ले. ती घडयेन 1000 साबणां घालून सदून काडटली. तिका क्राफ्टान ती मस्त आपेरूस आशिल्ली. आमकां ती कागदाची फुलां सुबीत बास्केट करून दिताली. रांदपाक ती हुशार. लोणची विविध रुचीक खाणां कर आमकां ती दिताली. माय शिकपाक मस्त उत्तेजन दिताली. तिच्या भुरग्यांक तिणें बरें शिकप दिलां. आमच्या परिक्षेच्या रिजल्टा खातीर ती राखून आसतली आनी आमच्या यशस्वीतेन ती मस्त संतोश पावतली. मायक आमचो मस्त मोग. पडल्या थोड्या दिसांक हांव तिका मेळूंक गेल्ल्या हर एक वेळार तिणें म्हजे कडेन विचारचें आशिल्लें. भुरगीं जेवतात की, न्हिदतात की, तुका न्हिदोवंक सोदतात की, मस्त सतयतात की, अशें तिका मस्त हुस्को आनी मोग ती दाखयतली. आमची माय उगडासान ती भोव हुशार. तिच्या निमाणे घडये म्हणसर तिचो उगडास बरो आशिल्लो. मागी विचारल्यार तें मदली मदली मागी विचारल्यार ती सारकी जाप दिताली. ते मात्र न्ही, तिका मड्यांतल्याच्या आनी हेर तिच्या वळखीच्या मनशाचो बरो उगडास आशिल्लो. तिका मेळूंक गेल्ल्या वेळार तांच्या विशयान ती विचारताली. ती कशी आसात, मेळ्ळ्यार हांवें विचारलां सांगून ती सांगतली. तिच्यो आदल्यो कण्यो ती आमकां सांगतली.
थोडे दिसा पयले फादर प्रशांत मनोच्या देविकार हांचो बर्थडे 16 म्हणून सांगून हांवें विश केला सांग म्हणून तिणें मेबनाती कडेन सांगून दिली. पूण फादर प्रशांत हांच्या बर्थडेच्या पयलींच ती देवादीन जाली. तिच्या विशयान सांगचें तर आनी सभा समत्यो आसात. तिचे सगळे करसेली हर एक घडी एक सुबीक उडास जावन आमच्या काळजांत सदांच उरतली. गबगल म्हणल्यार हळ्ळेचें ल्हानशें एक बी एक सुंदर फळां भरीत उंचावन ती वाडली. त्या फळाक हांव नवी बियां केल्ली आनी ती फळां भरीत जावन वाडल्यात. पूण तो रूख आतां सुकून पडला. लिंबी माय आतां मावून जाल्या तरी तिचो ताळो आमचे कडेन व्हडल्यान येता. तिणें जियेल्या बरी देवबेरांतल्यान एकामेका आदार दिवन देरान कोश्टपूण करून जिवन सरोवपी आमकां सांगता. निमाय तूं एक परसडीक दिवो जावन आमच्या काळजांत सदांच आसतली. तुवें घातल्या बुन्यादीचेर आमी उबे रावन आसा. तुवें दाखयल्या पावलांनी आमी आमचें जिवन बांदून तुका आमचें तें जिवंत दवरचें हर प्रयत्नांनी करता म्हूण ह्या वेळी तुका बसयता. सासणेक जिवीत बसयलो देव तुका सरकारासान देवली म्हूण आमी मागता. सस्तेचो विशू ती आमच्या मायके सुन्या आनी निरंतर प्रकाश तिचे पंकय समाधानान दिसो मोक्षेवली निली मायच्या जिणेची सडक तुमच्या मुखार हांवें दवरल्या. आयकल्यार तुमच्या सर्वांक देव बरें करूं.